सन्मानगार राष्ट्रीय सैनिक सलामी शस्त्र। गार्ड शहीदों का सलामी देगा। सलामी शस्त्र। गार्ड चोक शस्त्र। ऑगस्ट 1955 हो दीस गोय सरकार आणि हांव एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत विसरूंक ना। आनी म्हणून तर 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा देशभरातले स्वतंत्र सैनीक यूपी आसतले, राजस्थान आसतले, मध्य प्रदेश आसतले, लखनौ आसतले, ह्या सगळ्या कडल्यान ह्या गोयच्या सीमेचेर हांगासर स्वतंत्र सेनानी आयले आनी भारत माता की जय, गोवा मुक्त करो ह्यो घोशणा दीत ह्या गोयच्या राजवटीत भितर आसतना 35 जाणांक हौतात्म्य पत्करले। आनी तेतूंतले हिरवे गुरुजी आसतले, शेषनाथ आसतले, ह्या सगळ्यांची स्मारकां बांदपा खातीर म्हाजें सरकार विसरूंक ना। म्हणजे पयले सरकार आसतले तेंच्यांनी शेषनाथ आनी हिरवे गुरुजी हांचें स्मारक हे हांगासर तयार केले। हे करपी म्हजें सरकार हे पयले सरकार आसतलें। कर्नल बेनीपाल सिंग ह्या अवघे 25 वर्साचे तरणाटे जे हांगासर शहीद जाले, तांकां याद करून ती वीर माता, तांची वीर पत्नी तेंची आशिल्ली त्या वीर मातेक म्हणजे तांकां सलाम करपा खातीर आनी ह्याच सरकारान, गोंय सरकारान हांव स्वता तांच्या घरा कडेन गेलो, तांकां अवॉर्ड दिलो गेलो, तांचो फेलिसिटेशन केलें गेलें। गोंय सरकारच्या वतीन 10 लाखाचो निधी सुद्दां जर कोणी दिलो आसत जाल्यार गेल्या 63 वर्सां उपरांत हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो तो तांकां नमन करपा खातीर तांच्या घरा कडेन गेलो। हांव म्हाजें व्हडपण सांगना, बट सरकारान ह्या सगळ्यांक याद करप हें गरजेचें आसा। म्हणून तर हे पत्रादेवीचें पवित्र स्मारक आमी जाता तितके बेगीन हे पुराय करपाच्या वाटेर आसा। कॉन्ट्रॅक्टर आमकां बरो मेळना म्हणून तर ते थोडेशे डिले जाले, बट आतां त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं ह्या पत्रादेवीचें स्मारक जें आसा हें लोकार्पण करपा खातीर आमचें सरकार हे कटिबद्ध आसतलें आनी आतां त्या 19 डिसेंबराच्याय पयलीं ते करतले। आमच्या सरकारात म्हणजे कुंकळ्ळेचो उठाव आसूनी, राणेंचो बंड आसूनी किंवा पिंटोचो बंड आसूनी, ह्या सगळ्या बंडांक आमी म्हणटा की गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें आनी सरकार दरबारी नोटिफाय करून कायमचे गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें जर केन्ना केलें आसत जाल्यार 60 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी म्हज्याच सरकारान ह्योय बी गजाली केल्ल्यो आसा। आमी सातत्यात पळयता आनी माननीय नरेंद्र मोदीजीन आज ज्या पद्दतीन भाशण केलें की तेन्ना देश स्वतंत्र करपाक प्राणाची आहुती दिवपाची गरज आशिल्ली। आज विकसीत भारत करपा खातीर आमी आमचें योगदान दिवपाचें गरज आसा। म्हाज्या समोर बशिल्ले तरणाटे आसतले, म्हाज्या समोर बशिल्ले युवक आसतले, हांव सगळ्यां कडेन आव्हान करता की 40 कोटी लोकांनी देश स्वतंत्र करपा खातीर आपल्या प्राणपणान काम केलें आनी हो देश स्वतंत्र केलो। आज 140 कोटी जनता आसा जाल्यार भारत विकसीत कित्याक जावपाक शकना। म्हाज्या समोर आशिल्ले तरणाटे घडे आयज म्हणजे सगळे जाण 10 ते 15 वर्साचे आसात। ह्या शाळेच्या सगळ्या भुरग्यांक आव्हान करता जेन्ना देशाची स्वातंत्र्याची 100 वर्सां आमी मनयतले घडे कदाचित त्या वेळार आमी हांगा आसचे ना, पण कोण तरी तुमच्या पैकीच जो हांगासल्यान उलयता आसतलो, ह्या व्यासपीठाचेर बसला आसतलो, पण फुडल्या 25 वर्साचें स्वप्न त्याची पायाभरणी आमी आतां करता आनी हो देश कशा पद्दतीन विकसीत जावचो, हो देश इनोव्हेशन आसतलो, स्टार्टअप आसतलो, ग्रीन एनर्जी आसतलो, आमी वेगवेगळ्या सॅक्टरांत फुडें वचपा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली भारत देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विकासाची वाट दाखोवपा खातीर सुरवात केल्या। आमी ती संद घेवपाक जाय। आमी तरणाट्यांनी ह्या संदीचो फायदो घेवप गरजेचो आसा। आनी गोंयांत आमी ह्या डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी पळयता की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूनी, हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूनी, टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूनी, एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूनी, ज्यो गजाली आमकां केंद्र सरकारान दिवपाक जाय त्यो फाटल्या
50 वर्सांक ज्यो गजाली दिवंक नाशिल्ल्यो त्यो ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात आमी पुराय करपाक शकल्या. आनी म्हणून तर फाटल्या म्हज्या टेन्युअराच्या कार्यकाळात जवळपास 30,000 कोटी पेक्षा चड पयशे ह्या गोंयांतल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर मोडले आनी फुडल्या 5 वर्सांक आनीक 30,000 कोटी रुपया जे आसा हे गोंय सरकाराक दिवपा खातीर केंद्र सरकार कटिबद्ध आसा आनी तेजो फायदो हो पुराय क्षेत्रांत आमी घेवपाक जाय. हांव सगळ्यांक आव्हान करता की म्हज्या समोर बसलेले म्हजे तरणाटे म्हणजे रिसर्च आसतलो, डेव्हलपमेंट आसतलो, इनोव्हेशन्स आसतले, ह्या वेगवेगळ्या सेक्टरांत आज भारत देश फुडें वचत आसा. आमी बी म्हणजे त्या क्षेत्रांत पावल मारता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली खंयसरूच फाटीं उरूंक ना. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आसतली, इन्क्युबेशन सेंटर आसतले, स्टेम लॅब आसतले, रोबोटीक आसतले, कोडिंग आनी रोबोटीक एड्युकेशन आसतलें. ह्याय सेक्टरांत आमी सगळे जाण फुडें वचत आसा. स्किलिंग सेक्टरांत म्हणटा आसतना स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग करता आसतना वेगवेगळे नवीन कोर्स आमी ITआंतल्यान इंट्रोड्यूस करीत आसा. हायर एड्युकेशनच्या बाबतींत वेगवेगळ्यांच्या बरोबर टायअप करता आसतना आमचे तरणाटे हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी फुडें वयचे म्हणून म्हणजे बँकींग आसतली, रेल्वे रिक्रुटमेंट आसतली, पोस्टल आसतली, अश्यो वेगवेगळ्या सेक्टरांत तांच्यांनी बी फुडें वयचे हाच्याच खातीर आमच्या सरकाराचो यत्न आसा, आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. सातत्यात पळयता की म्हणून तर म्हणजे तेन्ना लोकांक बलिदान दिवचें पडलें, आतां लोकांक वेळ दिवपाची गरज आसा. स्वताचो विकास करून घेता आसतना ह्या गोंय राज्याचोय विकास करचो आनी आमी म्हणटा तशें गोंय राज्याच्या विकासा बरोबर देशाचोय विकास जातलो हाची म्हाका निश्चित रित्या खात्री आसा. म्हणून तर आमी सातत्यात भुरग्यांक आव्हान करता की फक्त म्हणजे स्कूल एड्युकेशनाच्या पुरतें स्कूल एड्युकेशनान तुमकां कोडिंग आनी रोबोटीक शिकपाची संद आतां दिल्या. तुमच्या कडेन वेगवेगळे आसतलो टॅलंट हो घेवन तुमी मुखार येवचें. हांव अभिनंदन करता बालभवनच्या भुरग्यांचें, तेंच्यांनी सुंदर अशें गीत हांगासर सादर केलें. हांव येवच्या पयलीं वेगवेगळी गितां सादर केलीं. त्याय भुरग्यां खातीर तुमी नेटान ताळयो वाजोवच्यो, नेटान तुमी अभिनंदन करचें. पेडणेचो आमदार हांगासर उलयता आसतना पेडणेच्या विकासा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यान तांणी मागल्या. म्हाका दिसता की ज्या झपाट्यात पेडणेचो विकास वेगवेगळ्या पद्दतीन जावपाक लागलेलो आसा आनी तोय बी सांगता हांव की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाची आमकां गरज आसा आनी ह्या सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाच्या खातीर आमकां सगळ्या जाणांक खंयसरूच गोंय सरकार वेगवेगळी जी काळजी घेता ती आमची खंयसरूच शेती जमीन जी आसा पळय न्ही ही शेत जमीन कन्वर्ट जावची न्ही. हांवें आयच्या म्हाज्या भाशणांतल्यान सांगलां की परत एकदां आमकां म्हणजे पुरातन शेती आमकां ही परत जतन करपा खातीर तेजोय आमी सुरवात केला. आमचे नवीन हाडलेल्या बिलाच्या अंतर्गत आमी खंयसरूच आमची म्हणजे पॅडी एग्रीकल्चर लँड हे कन्वर्ट जावपाक दिवचें ना आनी त्या खातीरय बी नवीन कायद्यात दुरुस्ती करपाचें काम हे आमच्या सरकारात केलां. वायनाड सारकेली स्थिती केन्नाच गोंयांत येवची न्ही हाज्या खातीर आमच्या डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचेन म्हणजे दोंगर कापणी आसत जाल्यार ती रोखपा खातीर आसतली किंवा बाकीचे गोंयचो सैम आनी सुंदर हो राखपा खातीर आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसतले. म्हणून आमी एक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हो सातत्यात मॉडल मुखार दवरून पेडणेचोय विकास त्याच धर्तीचेर जावचो म्हणून आमी कटिबद्ध आसा. तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य सातत्यात गोंयच्या विकासा खातीर पेडणेकारांचें योगदान हें मोलाचें योगदान आसा. म्हणजे हांव आतांच म्हणना तर पत्रादेवीच्या त्या 1955च्या युद्धात 55च्या ज्या हुतात्मे पतल्ले तेन्नाच्यान आतां पर्यंत पेडणेकारांनी वेगवेगळ्या पद्दतीचो विकास दिला, विकास केला, विकासात योगदान दिलां. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन तुमचें योगदान ह्या पेडणेच्या आनी कालांतरांत गोंयच्या विकासात आसूनी आमकां सातत्यात मार्गदर्शन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींचें मेळटा. तांच्याच मंत्रिमंडळांत आसतले आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक हांच्या कार्यकाळात हांगासले आयुष हॉस्पिटल कार्यान्वित करपाक शकले. आज मोठ्या अभिमानान आमी सांगता की त्यांच्याच दृश्टीन पायाभरणी जाल्लें हॉस्पिटल आज गोंयकारां खातीर आनी पुराय महाराष्ट्रा खातीर खुलें आसा. जेतून आमी UG आनी PG हे आयुर्वेदाचें एड्युकेशन हांगासर दिता ही पेडणेकारां खातीर अभिमानाची गजाल आसा. मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो किंवा इतर हांगासले येवपी प्रोजेक्ट आसतले हे पेडणेकारां खातीर भूषण आसा आनी हाचो फायदो समेस्त पेडणेकारांक जावचो म्हणून म्हज्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की अशाच पद्दतीन तरणाट्यांनी ह्या गोंयच्या विकासात भारताच्या विकासात सहभागी जावचे आनी विकसीत भारत 2047 विकसीत गोवा हे करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचें योगदान हे सदोदीत आमकां लाभतलें. हांव स्वातंत्र्याच्यो शुभेच्छा तुमकां दिता.